Like, subscribe, and get notified. फक्त दोन आमी तुमचे एग्जाम्पलां तुमच्या मुखार दवरतले आतां हें इलेक्शन लास्ट लोकसभा इलेक्शन 2019 फक्त 4 सिटांचे एग्जाम्पलां दिता एका सिटाचेर जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्ना इलेक्शना टायमार 12,14,000 मतां पडलीं पूण जेन्ना इलेक्शन इलेक्ट्रॉनीक मशिनाचेर कावंटींग करतात तेन्ना 12,14,000 कावंटींग जावपाचें तें 12,32,000 कावंटींग जालें म्हणजे सुबे 18,000 दुसऱ्या एका सिटाचेर म्हणजे समजा हें वेली गांवांत आतां समजुया फातोर्डा त्या सिटाचेर मतां कितलीं पडलीं 19,94,000 पूण कावंटींग कितलें जालें मतां पडलीं 11,94,000 कावंटींग जालें 12,12,000 म्हणजे 17,000 सोबीज मतां एग्जाम्पल 100 लोक मतां घालून आयलो पूण तेमी मेजलीं 150 लोक हे 50 खंयचे आयले अशें तिसरे कडेन 14,000 सोबीज पडली चवथे कडेन 9,000 आतां इतलीं हजारांनी मतां सुबेज जातात 100 लोक येता आनी 150 मतां कावंट जातात जाल्यार ही मशिनां कसलीं आनी ते म्हणटात ती मशिनां परफेक्ट रिलायबल नो फ्लॉ जाल्यार हें आमी चिंतपाची गरज आसा खरें हे मशिनाचेर विश्वास दिवपाचें आमच्यान जाता ओ ना आनी हे पॉलिटिकल पार्टी पावरान येयले म्हणटूच हे मशिनाच्या मोगान कित्याक पडटा होय प्रश्न आमचे मदें येवपाची गरज आसा. Watch on Herald TV.